नमस्कार. मी कुडचड मतदारसंघात भितर रावता आणि कुडचड मतदारसंघात अनेक कामं जी आसा ती मोठ्या प्रमाणात चल्लेली आसा. ही डेव्हलपमेंटाची कामां अशी सगळे लोकय म्हणटात. आता डेव्हलपमेंट जाता आसतना कशी पद्दतीन जाता हेंवूय तुमकां दाखयता आमी. हांगा एक रवींद्र भवना कडेन ज्या मारुती गडाच्या मुखार जो आमी शिवाजी महाराजा सर्कलार वयता थंय एक कलवड बांदता. तें कलवड कशी पद्दतीन बांदता आतां इंजिनियरींग कशें आसा हें आमकां तरी खबर ना, पूण सर्वसामान्य लोक जे म्हणटात की कलवड जेन्ना बांदता तेन्ना आनीक ह्या हितूंतल्यान हजारांनी गाडी ज्यो आसा तो दिसा ढवळे वयता आनीक हेवी व्हेकल ज्यो 16 टायराच्यो गाडयो आनी अशें म्हणटा सरकार की मायनींग सुरू जातलें आनी मायनींग सुरू जाल्या नंतर हांगा 16-20 टन जे गाडयांक माल आसता मॅग्नीज आसतलो किंवा माल आसतलो हो लोड हे कलवड घेवपाक शकतले काय कितें आज सविस्तर वयता आमी. हे कलवड बांदतना दोनूय सायडीच्यान कॉन्क्रीट घालतात. आतां कॉन्क्रीट घालतात वयल्यान ताका स्लॅब मारता. एक सायडीच्यान स्लॅब जाल्लो आसा आज दुसरी सायड जी आसा तेजें काम जें आसा तें चालू आसा आनी हे PWD डिपार्टमेंट जें आसा रोड डिपार्टमेंट हेजे अंतर्गत वयता. आतां दोनूय सायडीच्यान जेन्ना कॉन्क्रीट घालतात तेन्ना रोड हे आसपाक जाय, कारण हें जें काम आसा तें टिकाऊ उरपाक जाय आनी रोड घातल्यारच त्या कामाची खंय तरी जी स्ट्रॉंग आसा स्ट्रेंथ आसा ती खंय तरी अनेक वर्ष हें उरपाक शकता. पूण हांगा दोनूय सायडीच्यान जर पळयत जाल्यार फक्त कॉन्क्रीट दिसता, एक लोखणाचो कुडको दिश्टी पडना. तशें वयलो जो स्लॅब आसा त्या स्लॅबाक कॉन्क्रीट हे रोड घातल्यार जाता काय कितें म्हणजे हो जो भार जो आसा तूं फाटल्यान पळयता हो भार ज्यो हेवी व्हेकल गाडी आसा लोड आसा ते लोड वयता ते घेवपाक शकतले काय कितें हे सर्व सामान बारीक सुद्दां भुरगो जर पळयत जाल्यार सांगूंक शकता की हे जे ओवरलोड ज्यो गाडी येता 16 टायरां गाडी वयतले किंवा ज्यो 20 टन 22 टन ज्यो गाडी माल घेवन वयता हो भार हे कलवड घेवपाक शकतले काय कितें. आतां इंजिनियरींग कशें आसा खबर ना. आतां PWDचे आनीक सांगता PWDचो अजब कारभार. हांगा तेंचो एकय सुपरवायझर हांगा दिसून येना. म्हळ्यार मनमानी कारभार जो कॉन्ट्रॅक्टर काम करता ते आपल्याक जाय तशें करून घेता. एक फावटी वयल्यान गाडी वचपाक लागल्यो मागीर तेजी चवकशी कोणाक ना. आमी जरी म्हणल्यार फाल्यां हेजी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. हो कॉन्क्रीट फोडून ते फाल्यां ज्यो स्थळी आसा किंवा लोकांड आसा हे लोकांक दाखयतले काय कितें. म्हळ्यार हो आम जनतेचो पयसो हो टॅक्सी पेयराचो पयसो कशे पद्दतीन वेस्ट केल्लो वयता हेचे खऱ्या अर्थान चवकशी जावपाक जाय. आनी जे इंजिनियर JEE आसा आनी खरेंच ह्या कॉन्क्रिटानूच ते काडपाक लायला जाय ताका रोड सिस्टम आसा हें तेंची फायंड आवट करून तेंचे कडक कारवाई जी आसा ती करपाची गरज आसा. अशें संपूर्ण ह्या सायडीच्यान वयता लोक तेंची मागणी आसा. इन गो खातीर उदय जयकर कुडचडे.